फकत एक राजकीय निर्णय नाशिल्लो, जाल्यार गोंयची संस्कृताय, मूल्यां आनी लोकशाय आत्म्याचें प्रतिबिंब आशिल्ली लोक चळवळ आशिल्ली. मालगोड्यांचे त्याग ठाम भुमिकेक लागून गोंयची स्वतंत्र वळख तगोन उरली. भांगराल्या खिणांनी आनी गोड यादींनी भरलेलो हो शुभ दीस मनोवपाक आमी एकठांय आयल्यात. आमी आमकांच एक मोठ्यान ताळयो मारया. तुमचो ताळयांचो नीट हेमकरी असोच चालूच दवरचो. आयज आमचे सांगताक आसात आमचे मुखेल सोयरो असो श्री जॉन सिल्वेरा, स्टेट कोऑर्डिनेटर हायर सेकंडरी गोवा शिक्षा डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन. मानाचे सोयरे आनी मुखेल उलोवप कशें करपी श्री अँथनी मेनेजीस, एक ज्येश्ठ साहित्यीक आनी कादंबरीकार आसात. आनी आमचेच फादर आवे मारिया आफोन्सो आनी येजमानकी उलोवप करतले फादर मायरन जेसन फर्नांडीस. हांव मागतां दारगोद कोंकणी अकादेमीचे चिटणीस फादर मायरना लागीं आमच्या सगळ्या सोयऱ्यांक माचयेर घेवन येवपाक. आमचो जनक मानादीक जॉन सिल्वेरा आयच्या सुवाळ्याचो मुखेल सोयरो. आयचे सुवाळ्याचे मुखेल उलोवपी करतलो श्री अँथनी मेनेजीस, ज्येश्ठ साहित्यकार. राजभाशा संचालनालय गोंय सरकाराचे वतीन तेच भशेन बाबांनो भयणीनो, तुमकां देव बरो दीस हांव दिवन मोगाचो येवकार दिता. आयज अस्मिताय दीस, इतिहासीक मायलस्टोन, जाचे वरवीं लोकशायेचें मोन जाणवाय आनी आमी एकठांय येतच कितें पासून आमच्यांनी करूं येता आनी जैत मेळूं येता ताचो एक नियाळ करपाचो दीस. व्हडा गर्वान आनी खोल आदरान तुमकां सगल्यांक ह्या दिसाक बरे आवडेन आनी मोगाचो येवकार. 1967 ह्या वर्सा ओपिनियन पोल भारतांत पयलेच फावट आनी आजून पासून एकेच सुवातेर जाला तो आमच्या गोंयांत. आयज आमी पोरजेची लोकशायेची निवड, पिपल्स चॉयस, ताची आयज आमी समारंभणी करता. अस्मिताय दीस एक इतिहासीक घडी जेन्ना गोंयकारांनी आपले लोकशायेचो हक्क वेव्हारांत घातलो आनी भशेन आपलो फुडार थारायलो. आनी देखून आयज आमी गोंयांत गोंयकारां गोंयची केरीत अस्मिताय आनी संस्कृताय तिगोवंक आयचो दीस आमकां आमंत्रण करता. ओपिनियन पोल ह्या निकाला वरवीं गोंयची केरीत संस्कृताय, भाशीक आनी समाजीक अस्मिताय राखून दवरली. आमी आमचे लागीं जाता ते भशेन आमी आमची हें सांबाळूंक आमी दरेकल्यान वावरूंक जाय. आयचो दीस आमकां आनीक एक उगडास करता तो म्हणल्यार आमची राजनितीक जबाबदारी आनी एकचाराचें मोन. हाचो उगडास आमी आमच्या मनांत घेवंक जाय आनी स्फूर्ती घेवन आमी हे भशेन गोंयची नागरिकां, भारताची नागरिकां कशीं जिवंक दरेकल्यान वावरूंक जाय. आयज हो सुवाळो हांगासर समारंभ दालगाद कोंकणी अकादेमी आनी राजभाशा संचालनालय गोंय सरकार हांच्या जोड पालवान ही कार्यावळ हांगासर एके भशेन आयोजीत जाता. तांच्या नांवान तुमकां सगल्यांक आनीक एक फावट मोगाचो येवकार दिता. तुमचे आसणे आयची कार्यावळ एके भशेन अर्थाभरीत करता आनी कार्यावळीक सोबाय हाडटा. सगल्यांक देव बरें करूं.
हे आनीक वेगळें सांगपाची गरज ना. गोंयकार चलता तेन्ना लागून एका खेरीत कुंपासार चलता. आयज आमी अस्मिताय दीस समोरतात तेन्ना खास आमच्या गोंयचेर आदारलेली कांय कांतारां आतां आमी आयकुया. कांताराच्यो गोश्ट आमी घेवया. आनी ते पयलीं एक ल्हानश्यो नारे जे घोशणा ते वेळार नासले ते आमच्या कानार आमी सादोवया. कोणूय 67 वर्सां जाल्ली घडणी, 60 वर्सां फाटली गजाल, तेन्ना न्ही घोशणा जाताल्यो. आमचें गोंय आमकां जाय, नाका आमकां श्रीखंड पुरी, आमची शीत कोडीच बरी. नाका आमकां श्रीखंड पुरी, आमची शीत कोडीच बरी. मोत कोणाक? 2 पानाक. राजा तूं गोंयांत तुज्या सत्तेच्या घरांत, भिकारी तूं जातलो दुसऱ्याच्या दारांत. भिकारी तूं जातलो दुसऱ्याच्या दारांत. अशे नारे घोशणा त्या वेळार दिताले. आनी हे नारे तुमच्या मुखार गाजयल्या उपरांत आतां कांतारां गाजोवपाक येतात. औरंगाबाकूच तुमच्या कानार सदयता बाय जेनिस्का मतेरो. तें गायता नखेत्र उदेंतीचें. Check this. Idle słowy to amcie, męczę na
Minorido abril mayaco Goshenju Borda soleil goye karanzo Eku vote tornas lolo zaler goye karanzo Holiday gasoy da zane piun colso un ragazzo Meu cenato strisciar goince Subita in tembolele Te soglece te mogace Dele apate te vace Sodan sven marun rauce Goe captura mia sogo Te zaune zore corace Chidle sovit goamce Meu cenado strisciar goince Son zarat solo qua canta Goa no get muro dendice Dele apate de vace Sodan sven marun rauce Goe captura mia sogo Te zaune zore corace Goe captura mia sogo Te zaune zore corace देव बरें करूं क्वेश्चन इचत नाही क्विज जो कोण सांगता न्हू ताका सोबीत अशी इनाम आहा आनी आयज आसता तो पयलो प्रश्न ओपिनियन पुला वेळार स्वर्गेस्त उल्हास भुयाव हांचो एक संगीत पंगड आसलो तुमी वाचलां आसतलें आयकलां आसतलें आपल्या गितांतल्यान गोंयकारांक विलीन कित्याक जावचें न्हय हाचेर ते संदेश दीत आसताले आख्खे गोंयभर ते भोंवताले आनी ते संगीत पंगडाचें नांव कितें आसलें तें कोणी सांगशात ताका एक सोबीत इनाम आसा ताचें एक संगीत पंगड आसलो उल्हास भुयाव त्या संगीत पंगडाचें नांव कितें आसलें पयलोच प्रश्न ओके कळना जाल्यार दुसरो विचारूं ओपिनियन पोला दिसा कितले टक्के मतदान जालोलें पर्संटेज 35 नो कितले टक्के आतां गोंया पळय हेज्या असेंब्ली 60% बीन जाता 55 ना कोण लागीं पूण आहा जाल्यार एक मातशें लागीं आहा ताका इनाम मेळटा लागींच कितले टक्के मतदान जालें नो सॉरी तुमचोय गुन्यांव ना 60 वर्स जालें ताका गोडये वाचलां आसतलें ओपिनियन पोलाक आमी येतात मातशी नदर मारया जायतीं बुकां आसात वाचपाक कळना कोणें सांगलां 60 कोणें सांगलां 68 सांगला 68 नो एक्चुअली 85% जाल्लें मात ताका दिवचो पडलो ना इनाम भितर उरता 68 सांगलें आमच्या फादराच्या हातांतल्यान हो पयलो इनाम आनीकूय प्रश्न आसतले आमचे लागीं आनीकूय इनामां आसात दुसरे कांतार तुमच्या कानार सादोवंक येता जॉयड आंतम ते गायता गोवा Beudele tuka goieka Tu आयलाय मुणगमो कबर तांच्या कानार पडत रोखडेच आदार दिवंक सोरतेले मुखार पोटाक लागोन पयस पावले सोडून आमचे गोवा
बायलाय पुण्याक येऊन गोंयांत तुमच्या रावात सांगता हांवच तुमचो गोंयकार फेस्ता आयज जाता गोंयांत कितली भाव भयणां परदेसांत डिसेंबराचे 3 तारखेर गोंयच्या सायबाचे आमी फेस्त मनयता वरां डिसेंबराचे 3 तारखेर गोंयच्या सायबाचे आमी फेस्त मनयता वरां फामील तुमची गोंयां रावोन फेस्ता परबो सोबयता जावं कसल्याय काळार चड करून जेवणाच्या वेळार सदांच तुमचो उगडास ती करता घरान जाणटी आसत दोळ्यांनी दुकां हाडटा कार्नावाल सांजान कोलवा फामाचो तो दीस गोंयकार परदेसांतूय मनयता मायाची ती 3 तारीख गोंयच्या सगळ्या पुरसांचो दीस सगळीं एक जाता विसर लादायन करता तशेंच इगोर्जेन दायकतात सगळीं एक जातात विसर लादायन करतात तशेंच इगोर्जेन दायकतात गोवा आमचो गरीब गांव पोटाक जायते पावना कितलोय तूं शिक्षीत व्हडल्यो डिग्र्योय तूं घेवशी गोंयांत सिर्विसो आयज मेळना परदेसांत वेचें पडटा आतां आनीक उपाय ना पूण गोंयचे असलो गांव आख्या संवसाराक सोलसी इश्टा खंयसर तुका मेळचो ना ओ गोवा आमचे गोवा भांगाराचे तूं गोवा गोंयांत रावतले आनी गोंयांत मरतले केन्नाच सोडचे ना आमचे गोवा गोंयांत रावतले आनी गोंयांत मरतले केन्नाच सोडचे ना आमचे गोवा देव बरें करूं तुमच्या तळ्यांक आनी देव बरें करूं जॉयड आनता जॉयड तेज्या नांवांतूच जॉय आसा खुशालकाय आसा आनी बरें संतोशान ताणें गीत गायलें असोच गायत राव टिनेजर आहा तो आतां ह्या मुखार ताणें गायत रावचें खुशालकायेन मुखार वचत रावचें ते तेंपार आनीक एक पोयम आसलोली मनोहर सरदेसाय हाणें बरयल्ली 2-4 लायनीची शिक्को मारात 2 पानार दादलो बायल जाणटो नेणार शिक्को मारात 2 पानार चाड्डो बामोण मेस्त सोनार शिक्को मारार 2 पानार एकूच पडटा कानार गोंयकारांनी येयात भानार शिक्को मारार 2 पानार असल्या कवितांनी तेणें तेन्ना गोंय गाजयल्लें आनी आमी ओपनेन पोल जिखलोले तुमचे मुखार आपोवणी करता भांगाराचें गोंय भांगाराचें गोवा गायतात कांतार एकिसिया फर्नांडीस
देव बरें करूं विचारया, देव बरें करूं एकेसिया. भांगराचें गोंय अशेंच ह्या तरणाट्यांनी तें भांगराचेंच दवरचें. आपले देणेक आपल्याक दिलेली देणी तेणें अशी वयर पेडार दवरची, ताचो प्रकाश सगळ्या गोंयकारां मदें पावो आनी गोंय अशेंच भांगराचेंच उरों. मागता आसतनाच एक शीण हांव करतां. 60 वर्सां पयलीं जेन्ना ओपिनियन पोलाक 35% हुंय आमी क्रिस्तांव लोक गोंयांत आसले, आयज 21% आमी पावल्यात. 21% हें भांगराचें गोंय आसून लेगीत हें आमी सोडून वेतात, ही खंत आसा. तरी मुखार हांव येता आसतनाच आनीक क्वेश्चन तुमकां विचारता, प्रश्न विचारता. सुमार कितल्या मतांनी संघ प्रदेश जैतिवंत जाल्लो, म्हणजे आमचे गोंय कितल्या मतांनी जिखलोलें? ना कितल्या म्हणजे कितल्या हजारांनी व शंबरांनी कितल्या मतांनी जिखलोलें? 35,000 35,000. आनी कोण आहा एक्झॅक्ट फिगर सांगपाक? आल्वार बाबान सांगला, फादर मानियलचो भाव तो 35,000 खंय. आनी कोण आहा लागीं? 34 कोण तो? मातसो उबो रावता, प्रायज तुकाच येता. आमचे चीफ गेस्ट जॉनाक येतात. पियेदाद ग्रासियासाको इनाम वेता. सारकें एक्झॅक्ट सांगतलो जाल्यार 34,021 वोट्स इतले मतान आमी जिखले. आनी खरें सांगपाची स्तर लांब आहा. आमी न्हू गोंयकार 35% आसले न्हू, सगळे 100% मर्जरा आड आसले. तरी लेगीत आमी हारपाचे, पूण आमी जिखले कशें? 19% न्हू हे हिंदू वोट्स आसले न्हू मेजॉरिटी. तांचे वोट हाडपाक 5 पंगड आसले गोंयांत. उल्हास भुंयाचो आसलो, शाबू देसाय म्हूण कुंकळेचो, ते भाशेन सगळे वावुरताले. 19% ताणें परिवर्तन केलें, मत परिवर्तन म्हणटा ताका. लोकांची मनां बदलली आनी 19% आमचे वतून हाडले आनी 54% आमी जिखले. सगळ्यांक परतून एक फावट ताळयो. फुडले खातार वर्राद आमी गोंयकार, खरेंच वर्राक ना घेर्राक मरपी खंय गोंयकार. वर्राद आमी गोंयकार गायता एनोरा पेरेरा. Dormala gavan, poluto surya.
tylko mapatu isti mosacie bagatu putacie dolu duece sobit goda tuce vorbi tugi solle siau dile draci l'antico mapatu isti mosacie bagatu putacie dolu duece sobit goda tuce Ugolele domnat, no dormarea dama, porunto suria. Lupta anca benegat, urvos am ce volegat, corna da vigoregat. Ugolele domnat, no dormarea dama, porunto suria. Lupta anca benegat, urvos am ce volegat, corna da vigoregat. देव बरें करूं देव बरें करूं हांव अनेक फावटी म्हणटलो आसलें तें सुपुल्लें बाय आमचें अनेक फावटी मोठ्यान ताळयो जावन दी कारण ह्या ताळयांच्या नेटारूच तें मुखार पावलां मारून दी आनी पयले सत्रांतलें एक निमाणें कांतार आमची कांतरां आसतलीं मातशें आमी ब्रेक घेतले गोवा नोकेत उद्देंतीचे एवली मस्करनेश एकातार खेरीत बरयलां लेनाय गोमेंडिसान जो ऑर्गन वाजयतात आनी ताका एक पोट ताळयो आवडटात ताका Testing 1 2 Go and not get through the teaching Gonna sorgo room zaina Turista jayeta pire Kulva vagato ranjuna Zara marani bolele roni Dusre yani myaujera Ek bauti goya ye dokuns Boro pece di sona Goa goa ho go
गोवाचे मोगाचे गोवाचे मोगाचे गोवाचे मोगाचे देव बरें करूं. देव बरें करूं. तुवें ताळया देव बरें करूं. एवरली सोबीत अशें गीत तुवें गायलें. आतां हांव आपोवणें करतां आयच्या दिसाचे मुखेल उलोवप करूंक श्री एंटनी बाब मेनेजीस. अस्मितायेचो दीस ह्या सुवाळ्याचो मुखेल सोयरो जॉन सिल्वेरा, हे इगोर्जेचो पादविकार फादर आवे मारिया आफोन्सो, दालगाद कोंकणी अकादेमी हांचे चिटणीस आनी उपाध्यक्ष फादर मायरन बारेटो आनी श्री विलियम फेर्नांदीस. इतिहासाच्या घडणुकांचेर उलोवपी 3 तरांचे उलोवपी आसूंक शकतात. एक उलोवपी ज्यो घडणुको इतिहासान घडल्यात खूब काळ आदीं ताचेर अभ्यास करतात आनी उलयतात. दुसरो उलोवपी आसूंक शकता घडणुकी समज 50 वर्सां आदीं घडलेली आनी उलोवपी तेन्ना 70-75 वर्सांचो आसलो आनी तेन्ना कितें घडलेलें तें ताका उगडास आसता आनी तो आपल्या अणभवांतल्यान उलयता. आनी तिसरो उलोवपी आसता उलोवपी ल्हान आसतना ती घडणूक घडलेली आनी कितें घडलेलें ताका पळय ना करून ताका थोडो उगडास आसता. 1967 वर्साक हांव 8 वर्सांचो आसलो. म्हाका 10 मिनट्यो दिल्यात. 10 मिनटां मदें हांव म्हजें उलोवप सोंपयतलों. गोंय म्हजें, गोंय गोंयकारांचें, कोंकणी म्हजी मायभास, कोंकणी गोंयची राजभास. ह्या उतरांनी गोंयकारांची अस्मिताय ओळख भरिल्ली आसा आनी तकली वयर काडून जगपा खातीर तोच नीज गोंयकारांचो अभिमान. तर हे अस्मितायेची आमकां इतलो कित्याक अभिमान आसूंक जाय? 1961 वर्सा तरी आमच्या गोंयांक सुटका मेळोन गोंय आमचें जालेलेंच. गोंयांक मुक्तताय मेळ्ळेली, पूण तेन्ना पयलो सरकार घडून येताच आमचें भांगरालें गोंय महाराष्ट्राचो एक वाठार जावपाचो वेळ गोंयकारांचेर आयलोलो. नीज गोंयकारांक आपल्या निजाचे हक्क मेळोवन घेवंक सदांच चळवळींतल्यान रस्त्यांचेर देंवचें पडलां. डॉक्टर राम मनोहर लोहियान डॉक्टर जुलियो मिनेझीसाचो आदार घेवन 1947 वर्सा गोंयकारांच्या काळजांनी देशभक्तीची ज्योत पेटयली. नीज गोंयकारांनी ती 15 वर्सां देखून खूब कश्टांची वाट तांतना आपल्या काळजांनी पेटोवन दवरली आनी अकरेक 1961 वर्सा गोंयांक मुक्तताय मेळयली. वय गोंय पुर्तुगेज वसणुकेंतलें मेकळें जालें. पूण एक वसणुकेंतली भायर सरोन दुसऱ्या वसणुकेन भितर सरपाचो बरोच पेरीग वेळ नीज गोंयकारांचेर आयलो. हो वेळ म्हणल्यार शिवाच्या तोंडान पडोन गोंय नाच जावपाचें. हो काळ इतलो घातक दिसूंक लागलो की हें विलिनीकरण तेन्ना शक्य जालेलें जाल्यार गोंयची अस्मिताय संस्कृताय ना नपय जावपाची आनी गोंयकार महाराष्ट्राच्या एका कोणशाक एक तालुको कसो जावन उरपाचो. गोंय मुक्त जाताच गोंयांक घटक राज्याचो दर्जो दिवंक शक्य नासलें. खुबश्यो वस्तू जाग्यार पडोवंक जाय आसल्यो. भारतान जी राज्यां स्थापीत केलेलीं
ती सगळी भाशेचेर आदारून केलोली आनी गोंयचो मुखेल प्रश्न आसलो तो भाशेचो. सुटके उपरांत गोंयांत सुवाताचें विधिमंडळ नासलें. गोंय राजपालाच्या हातांनी घालूंक राटावळी सुरू जाल्यो तेन्ना वेल्लींचो एक राजकीय फुडारी रॉक सांतान फेर्नांदीस हाणें राजपालाचे उमेदवारीक विरोध केलो आनी 3 दिसां खातीर सत्याग्रह घडोवन हाडलो. वेंचणुको जाहीर करूंक ताचे तियाग एक कारण जावन आसलें. आतां म्हणल्यार वेंचणुकेची तयारी जावंक लागली. 2 पक्षांनी वेंचणुको लडोवंक फुडाकार घेतलो. महाराष्ट्रवाडी गोमंतक पार्टी दयानंद बांदोडकर हाच्या फुडारीपणा खाल आनी युनायटेड गोवन्स पार्टी डॉक्टर जॅक द सिक्वेरा खाल. गोंय महाराष्ट्रान विलीन करचें म्हूण गोंयांतलो चडांत चड हिंदू लोक आनी महाराष्ट्रांतले व्हड व्हड राजकीय फुडारी राजकीय दबाव घालताले. दुसरे वटेन गोंय मुक्ती उपरांत पुष्कळ महाराष्ट्रांतलो लोक गोंयांत भितर सरलेलो आनी गोंयांतूच इस्तायीक जालेलो. म्हणटच MGP पक्षान गोंय महाराष्ट्रान विलीन करपाचो विशय घेवन वेंचणुकेचो नेट दवरलो जाल्यार UGPन गोंय संघ प्रदेश आसा तसो राखून दवरूंक पोटतिडकेन सुरवात केली. तेन्ना महाराष्ट्रांत एक कायदो अस्तित्वान आसलो आनी तो म्हणल्यार कोस्ता ताची जमीन. गोंयच्या सामान्य आनी खास करून हिंदी समाजाक दिसलें गोंय महाराष्ट्रान विलीन केलें जाल्यार भाटकारांच्या भाटांनी जंय ती जमीन कोसून शेतकामात करतालीं थंय आपणाक व्हड भाटकारां जावंक मेळटलें म्हूण. असल्या संदर्भांत मतदान जालें आनी 30 बसकांतल्यो 16 बसका MGPक गेल्यो जाल्यार 12 बसका UGPक आनी एक बसका दामन आनी दीव ह्या मतदारसंघांत गेल्यो. MGP जिखले म्हणून जितलो जयजयकार बोवाळ गोंयांत जालो तितलोच महाराष्ट्रांतूय जालो. MGPक सादें भोवमत मेळ्ळें खरें, पूण तांकां दिसलें वेंचणुकेचें जैत म्हळ्यार विलिनीकरणाचो रस्तो साफ. विलिनीकरणाचें विधेयक विधानसभेन मांडलें जाल्यार तें जरूर पास जातलें आसलें, कारण MGP कडेन सादें तोरी भोवमत आसलेलें. अशेंच केलेलें तेन्नाचो मुखेलमंत्री दयानंद बांदोडकराक आनी ताच्या सांगात्याक जाय आसलें. विरोधी पक्षाचो फुडारी डॉक्टर जॅक द सिक्वेरा हांकां हें पटलेलें. म्हटल्यार विधानसभेन विधेयक मांडलें जाल्यार तें सोंपेपणी पास जातलें आनी गोंय सेंप्राक सांडटलें. आतां गोंयचें दुसऱ्या एका राज्या कडेन एकीकरण करप आनी ताचे विशीं म्हत्वाचो निर्णय घेवप सोंपी गोश्ट नासली. गोंय राज्याचो फुडार आनी गोंयच्या लोकांची वळख धोक्यांत आसली. हे वेळार डॉक्टर जॅक द सिक्वेरा आनी ताच्या सांगात्यांक दिसलें हांगा विधानसभेन वचनासतना लोकांची मतां घेवपूच शाणेपणाचें थारतलें म्हूण. 1963 वर्सा तेन्नाचो प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेरून सांगलें गोंय फुडल्या 10 वर्सां मेरेन संघ प्रदेश आसूं दी आनी त्या उपरांत गोंयकारांनीच गोंयचो फुडार थारावूं दी. MGPक 10 वर्सांचो काळ व्हडलो आसलो. इतलीं वर्सां रावंक तांकां नाका आसलें. हाचें एक मुखेल कारण म्हणल्यार MGPक दिसलेलें लोकांनी तांकां निवडून हाडल्यात म्हणटच लोक तांच्या वटेन आसा आनी जनमत ते सोंपेपणी जिखतले. हांगासर जनमता खातीर केंद्राची परवानगी घेवंक डॉक्टर जॅक द सिक्वेरा आनी ताच्या सांगात्यांक खूब
उठाबशी काडच्यो पडल्यो. ते नेहरूजीक मेळ्ळे आनी तांणी हो मुद्दो संसदेन मांडटा म्हूण आश्वासन दिलें. त्याच वर्सा नेहरूजी संपलो. ताच्या उपरांत लाल बहादूर शास्त्री भारताचो प्रधानमंत्री जालो. ताचे कडेन वटाघाटी करता म्हणल्यार तोवूय 1967 वर्सा संपलो. ताच्या उपरांत इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री जाली आनी तिणें जनमताची वाट मेकळी केली. ह्यो वाटाघाटी चालू आसतना MGPचे फुडारी आनी तांच्या महाराष्ट्रांतले समर्थक राजकीय फुडारी वोगी बसूंक नात. तांकां कशेंच नाका आसलें लोकमत घेतलेलें. ते बेस बरे जाणा आसले विधानसभेन विधेयक मांडलें जाल्यार तांचें काम कसलीच अडचण नासतना सरळ जातलें म्हूण. तशें जावंक ना. की 1967 वर्सा जानेराचे 16वेर फूल आनी 2 पानां मदें मतदान जालें. फूल विलिनीकरणा वटेन जाल्यार 2 पानां गोंयचें अस्तित्व राखचे खातीर आसलें. 17 जानेराक मतमेजणी सुरू जाली आनी ती 3 दीस मेरेन चल्ली. पयले दिसा 11 मतदारसंघांचें मेजप जालें आनी फूल 10,000 मतांनी फुडें गेलें. दुसऱ्या दिसा दनपार म्हणल्यार तांची वाड 20,000चेर पावली. पूण एकदां साश्ट मालांतल्या मतदारसंघांतली मतां मेजूंक येतच तांची वाड 20,000चेर आसली ती दिसाच्या शेवटाक 9,000चेर पावली. तिसरो दीस म्हणल्यार जानेराचे 19 तारखेचो आनी निकालाचो तशें इतिहासीक दीस आसलो. साश्ट तालुक्यान त्या दिसा खरेंच चमत्कार करून दाखयलो. 19 डिसेंबरा भशेन 19 जानेवारी नीज गोंयकारांक आनी गोंयाक इतिहासीक दीस थारलो. 2 पानां 34,000 मतांनी जैत मेळयलें. जेन्ना जेन्ना गोंयचे अस्मितायेचेर वायट दीस आयल्यात तेन्ना साश्ट मालांतल्या लोकांनी गोंयची अस्मिताय सांबाळूंक म्हत्वाची भुमिका पाळल्या. 1967 वर्सा गोंयची अस्मिताय राखून उरली जाल्यार तातूंत साश्ट मालाचो व्हड वांटो आसा. आमच्या मालगोड्यांनी पुर्वजांनी खूब कश्टांची वाट थाकून गोंयची अस्मिताय सांबाळली आनी उपरांत आमच्या हातांनी ती दिली. आमी कितें केलें? आसा आमचें गोंय ताणें आमच्या हातांनी सोंपलेलें तशें. आमचे जागे शेतां भाटां न्हंयो तळी वेळो दोंगर हे सगळे आदी आसले तशेंच आसा वो तांचे हेरदेरी दुसरे कोण जावन बसल्यात. आमच्या पुर्वजांचे धंदे जशे परी पोदेर दोर्जी खारबी बाजारांतलीं दुकानां जी एका काळार नीज गोंयकारां चलयतालीं ती आजून गोंयकाराच्या हातांनी आसात. हाचेर आत्म निरीक्षण जावपाची खूब गरज आसा. जे फुडारी बरोवपी कवी तियात्रीस्ट कांतोरिस्ट पत्रकार वर्तमानपत्रां भाशणां करप्यांनी गोंयची अस्मिताय राखून दवरूंक तेन्ना पडतिडकेन वार केला तांकां म्हजो सलाम. जय गोंय, जय कोंकणी. देव बरें करूं एंटनी बाब. जायते अशे नवे विचार तुमी आमच्या गिन्यानाच्या पेटुलान घातले. तुमकां खरेंच तुमची तोखणाय करूंक फावो. आतां आमी परतून कांतारांच्या विश्वांत या. हांव आपोवणें करतां आल्वारो गॉम्स. ते आपली कविता सादर करतात आनी बरो मूड आसल्यार कांतारूय म्हणटले. तुमचे मुखार आल्वारो गॉम्स.
सगळ्यांक देव बरो दीस हांव दितां. गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांनो, तेन्ना गोंयकारांक मारलोलो उबो आनी सगळे गोंयकार रावल्ले उबे. आमचो अरमान बाब सांगता ते परी म्हाकाय उमेद जाली. खरें म्हणल्यार हांवें ही कविता बरयल्ली, ताचो मांडोय केलो आनी आमचो उमेदीवंत वाजोवपी, हुशार वाजोवपी गोमेंडीस बाबाक पडून तें कांतार करूंकशें दिसलें. तो सुरवात करतना कविता म्हणटलो, मागीर कांतारान मेतलो आनी मागीर फुडें कितें जाता तें तुमी आयकुचें, कानार पडल्यार सादूय दिवचो. 1967 वर्सा लोकमत कौल घडून हाडलो. जग ते सिक्वेरा ते दिशेन जायतो वावुरलो. उल्हास बियो आनी हेरूय दुसऱ्यांनी आपलोय आवाज उठयलो. 2 पानांचो आवाज गोंयभर गाजलो. 2 पानांचो आवाज गोंयभर गाजलो. सोबितायचो मोडो, रोजेरीचो कोडो, बिल्डराचो गोंयाक आयज लागला दोडो. सोवा वाचलो बरो, शेत बाट दोंगराचो, आयज सारको जाला तो पिसुळ्ळलो. उतार गोंयकारांनो सांबाळात शिरिश्टी, राखून दवरा गोंयची भांगराडी दिरिश्टी. गोंय विकता गांठा काय मंत्र्याचे ताळटार, गोंयांतूच बोंगरे आमकां ना वाटार. फ्लायओव्हर बांदले, मिनाक दोंगर फोडले, सोबीत जागे गोंयचे पोरच्यांनी बोलले. गोंयकार आसून गोंयचे दुसरे हांगा वाडले, काम मेळना जावन जायते परदेसान पावले. उजार गोंयकारांनो बारीकसाणेन चिंतात, गोंयचें कितें उरलां तें आतां सांबाळात. एकठांय फुडें सोरात, कायद्यांक तुमचे झुजात, फुडाराक चिंतूनच तुमची मोतां मारात. प्लास्टीक पयस करूया, कचरो जाग्यार घालुया, उदक न्हंयो आमच्यो नितळ दवरुया. उदकाच्यो वाटो मेकळ्यो करूया, एकठांय वावरून सृश्टी आमी सांबाळुया. दोर्या वेळो आमच्यो काय बऱ्यो आसल्यो, आतां सगल्यो ट्युरिस्टांनी बोल्ल्यात त्यो. हॉटेलां बांदूंक मातये दोंगर फोडले, निर्मणा खात्यावा गोंयचेर दीस येवंक काडे. दोगोय शेजारी झगडटात सान्नी फुड्यांनी, झगडून तांकां ते आंबानी बुटांनी. कोळशाच्यो गोडी येतात व्हरतात गाडयांनी, वास्को काळे खेळा आडांनीच्या कोळशांनी. देखून उजार गोंयकारांनो बारीकसाणेन चिंतात, गोंयचें कितें उरलां तें आतां सांबाळात. एकठांय फुडें सोरात, कायद्यांक तुमच्या झुजात, फुडाराक चिंतूनच तुमची मोतां मारात. उजार गोंयकारांनो बारीकसाणेन चिंतात, गोंयचें कितें उरलां तें आतां सांबाळात. एकठांय फुडें सोरात, कायद्यांक तुमच्या झुजात, फुडाराक चिंतूनच तुमची मोतां मारात. फुडाराक चिंतूनच तुमची मोतां मारात.
59 वर्सां व्हरता ओपिनियन जाल्ल्याक गोंयचें आमचें राखलें असलें महाराष्ट्रान घालपाक गोंय अस्मितायेक दीस आयज सोमरवतात. गोंय वेगळें रातोल्यान चौकडास करतात. गोंय अस्मिताय दीस आयज आमी सोमरवतात. गोंय राखून दवरल्ल्यांचो आयज आमी उगडास करतात. जय गोवा जय भारत. देव बरें करूं. देव बरें करूं. आलवारू जायते तुमी आमकां शिटकायले गोंयकारांक आनी तुमी सगल्यांनी हें आपल्या जिवितान मानून घेवचें. गोंय आमचें खूंय पावलां आनी खूंय पावतलें हें तुमी आदींच चिंतचें. तर एक प्रश्न मंजुशा म्हणटा ताका आमी क्वीज कॉम्पिटिशन आहा तें हांव फुडें व्हरतां. ओपिनियन पुला वेळार तियात्र पालकावेले 2 फामाद ट्रिओ कांतारां वरवीं लोक जागृताय करताले. ट्रिओ जाणां ती न्हू 3 जाण म्हणटाय ते. तातूंतलो एक तरी ट्रिओचें नांव सांगात आनी एक सोबीत असो इनाम व्हरात. आवय 4 जाणांनी सांगलें. 3 जाणां हांव 4 जाणांनी सांगलें. आतां कोणें सांगलां पयलें? म्हाका चॉकलेट दिवंक कांयच न्हू पूण मागीर झगडोच म्हूण. आल्वार आल्वार बाबा खंय वेता आमचो विलियम बाबाच्या हातांतल्यान. दोन ट्रिओ त्या टायमार फामाद आसले. रॉम रॅम रॉड आनी कन्सम्पशन नेल्सन एंटनी. तर हे फुडें चाट मारतना हांव आपोवणी करतां. तेरेजा तें गायता गोवा गोवा. Shanti e bo, vosta noi
Zarbaj, आमच्या सोबीत गोवा सांभाळ तू गोयच्या पाय आमच्या सोबीत गोवा सांभाळ तू गोयच्या पाय आमच्या सोबीत गोवा सांभाळ तू गोयच्या पाय देव बरें करूं. देव बरें करूं तुमच्या ताळयांक आनी देव बरें करूं त्रेजा सोबीत अशें तुवें घातलें सोबीत मधूर ताळ्यान तुवें गायलें आमचे कान खरेंच खुशाल जाले. आतां हांव आपोवणें करतां गोंयकारपण वतन एक फावट जेनेस्काक गोंयकारपण आनीक 2 इनामां उरल्यांत म्हणून वेचें न्हय. Check. गोंयची कावळी माती आमची पुर्वजांनी आमकां दिल्ली माती गोंयच्या शिवाय आनी दुसरी कुयना आमकां मेळची इतलो मोय पासारी इतली आजादी सोदांची सोल्यार आनीक मेवचें ना असलेशा सोंदिरांतल्यान संवसार पळयता गोंयचें दार शांतीची खबर घेवन येता पळय दर्याचेर मोग आमकां गोंयचो हांव सांगता सोबे माजरां कोस्टारी दोगारी सागाता वावुले बावारी बोयडानी
आतां आमंत्रण दिता नावलौकीक अशें शिना. गिताचें नांव ते आपल्याच तोंडांतल्यान सांगतले. म्हाका सांगू नाका खंय, आपुणूच सांगता. पयलीं ते ताकाच खबर ना म्हजें गिताचें नांव कितें तें. म्हजें काताराचें नांव जावन आसा ओ गोवा, ओला गोवा.
तोरे असले शिना ताचे कातराच असले गोवा. खरेंच शिना तुजें कांतार आयकोन अशें दिसलें आयज दिसूयभर तुजी कांतारां आयकोत दीस सारचे, पूण आमकां फुडल्या कामाक वचूंक जाय म्हूण येतात. आनी हे निमणे कांतारा वरवीं ही आयची कांताराची सांज आहा ती आमी काबार म्हणटात. खेरीत भाशेन हे गोवमेंट दिसाक आनी ताच्या पंगडा खेरीत भाशेन ताळयो मारया मोठ्यान. देव बरें करूं तुमकां. आनी आमचो फुडलो प्रश्न गोडये कळत ना कळत मात हार्ड आहा. राष्ट्रमत ह्या दिसाळ्यांत एडवोकेट उदय भेंब्रेन नेमान एक सदर बरयताले. बरेंच गाजतालें तें. अदीक करून जे मराठी आपली राजभास म्हणटाले न्हू मराठी, तांकां ते कन्वर्ट करताले, मत परिवर्तन करताले. आनी ते सदराचें नांव कितें आसलें? नांव आसता न्ही एका निबंधाक सदर बरयता ताका नांव आसता. तें नांव कितें आहा खबर आहा? कोण स्कुलांत शिकल्यात तें आसलें एक लेसन आहा. इस्कॉलांत शिकल्यात कोंकणी विशय घेतला. त्या सदराचें नांव खबर आसा? बरें मुखार वेता. आन्सर हांवूच सांगता. ब्रह्मास्त्र. ब्रह्मास्त्र. आनी फुडलो एक फामाद स्लोगन घोशणा ओपिनियन पेल्या वेळार पोतून पोतून कानार पडटाली. ती घोशणा पुराय आयकोची. एक हांव सांगता एक तुमी सांगपाचें. गोरचे बेदी बायले चोर डॅश डॅश डॅश. गोरचे बेदी बायले चोर डॅश डॅश डॅश. ही चॉकलेट म्हाकाच उत्ता दिसता. हांव सांगू गोरचे बेदी बायले चोर हांकां सांगात वसीमोर. हांकां सांगात वसीमोर. अशीच आनी एक घोशणा ओपिनियन पेल्या वेळार घोशणा स्लोगन लौकीक जालोलें तें पुराय करात. नाका आमकां श्रीखंड पुरी डॅश डॅश डॅश. वा कोणें सांगलें? आनी हो इनाम खेरीत भाशेन सावेक येता. आमची शीत कोडीच बरी. सेराफिना पदारा आमच्या मायराना बरें आयज फेस्त म्हूण शीत कोडीच जेव प्रायज मेळटलो चिकन बी हावशी. तर आमचें आतां फुडलें आमी पावल मारया. आमची कांताराची सांज सोंपता, कांताराचो वेळ सोंपता आनी आमी फुडें वेतात. आतां तुमचे मुखार येतात आमचे मुखेल सोयरो श्री जॉन सिल्वेरा आपले विचार मांडपाक. आमचे आमच्या आयच्या दालगाडो कोंकणी अकॅडमी आनी राजभाशा संचालनाय ह्या प्रोग्रामाक हाजीर आसलेले आमचे मुखेल उलोवपी बाब एंथनी मिनेझीस, दालगाडो कोंकणी अकॅडमीचे उप अध्यक्ष बाब विलियम फेर्नांडीस, आमच्या गांवचो पादिगार सेंट थॉमस इगोर्जेचो फादर आवे मारिया आफोन्सो, आमचो गांवचो कपेलां, तेच परी दालगाडो कोंकणी अकॅडमीचो चिटणीस फादर मायरन, हांगा हाजीर आसलेले सगळे आमचे गोंयकार, सगल्यांक तुमकां मायेमोगाचो येवकार. आमी सगळे गोंयकार, गोंय आमच्या गोंयकारांचें. ही उतरां उलोवंक हांगासर बरें दिसतात आनी गोंयकार म्हणून आयकोंक आमकांय सगल्यांक बरें दिसता. पूण हें फकत आमच्यान आज करूंक जाता कारण त्या दिसाक 16
16 जानेवारी 1967 ह्या वर्साक हो पोल जालो आनी ताणें म्हणलें तुमकां सगल्यांक आमी सेपरेट आयडेंटिटी अस्मिताय दितात आनी त्याच कारणाक लागून आयज आमी अस्मिताय दीस हो मानतात 60 वर्सां जालीं पूण ह्या 60 वर्सांनी आमी खऱ्यांनीच आमची अस्मिताय सांबाळून दवरल्या आमची अस्मिताय आमी सांबाळून दवरल्या आमच्या त्या कोंकणी भाशेन जाचो आमकां इतलो मोग काय बरीं कांतारां आमी आयकलीं काय बरे कवी आमचे हांगासर आज आमी कविता आयकली आनी तेच बरी ही कोंकणी भास आमची आज तेजो जो आमचो वालोर आसा तो वाडत वेता नाजाल्यार पळयात तुमी काय वर्सां पयलीं आमची काजारांक चड म्हणल्यार इंग्लीश कांतारांच आसतालीं पूण आतां ह्या दिसांनी तुमी पळयल्यार सगळे जायते ज्यो काजारांक वेतात लोक ते चड कोंकणी कांतरांक नाचतात आनी जायते कडेन कोंकणी कांतरांक डिमांड आसता हांवें एक मारगांव रविंद्र भवनान एक प्रोग्राम कंपेर केल्लो जंय कांतारां सगळीं कोंकणी पूण डान्स सगळे इंटरनॅशनल जायव इंटरनॅशनल चा आनी काय बरें दिसतालें ते तो प्रोग्राम आमी कोंकणी कांतारांक इंटरनॅशनल डान्साक नाचताले प्रोग्राम एकदमूच सक्सेसफूल जालो आनी जायतो लोक आसलो त्या प्रोग्रामाक पूण आमी सांबाळून दवरल्या ती आमची भासीक आमी सांबाळून दवरल्या ती आमची फेस्तां जावं ती चवथ जावं तो ईद जावं ती आमची नातालां जावं ती आमची फेस्तां कितले लोक सगळे येतात आनी आमी ती फेस्तां बरे भाशेन मनयतात अस्मिताय सांबाळून दवरल्या आमच्या त्या फेस्तां अस्मिताय आमी सांबाळून दवरल्या ते आमच्या जेवणान खावून पिवणान लोक भायरसून येतात दुसऱ्या स्टेटांतले आनी हांगासर येवन मागतात कितें गोंयची नुस्त्याची थाली कित्याक हांगासर आयले म्हणटच तांकां जाय ती गोंयची नुस्त्याची ताळी आनी विचारतात खंय मेवतली ही सगळ्यांत बरी नुस्त्याची ताली तांकां सांगूंक पडटा जेवण आमची अस्मिताय सांबाळून दवरली आसा आमची अस्मिताय सांबाळून दवरलें आसा आमचें गोंयचें म्युजीक आयज हांगासर तुमी कांतरां आयकलीं काय बरीं कांतरां आमची आमी कांतार म्हणलें तांचे बरोबर आमी ताळयो मारल्यो तांचे बरोबर कारण आमी गोंयकार ही अस्मिताय सांबाळून दवरल्या ही आमच्या कांतारांनी आनी आमच्या मुजगांनी विसरोंक ना आमी आल्फ्रेड रोजाक विसरोंक ना आमी सी आल्वारिसाक विसरोंक ना आमी आंतोनेताक विसरोंक ना आमी एम्बॉयराक विसरोंक ना आमी रॉबिन वाजाक तांची कांतरां आयजूच गाजतात सकाळचो तो एफएमाचेर प्रोग्राम येता काय बरें दिसता ती कांतरां आयकत आसतना सकाळची आनी मागीर दनपारां आयकळे 1:30 वरांचेर ही आमची अस्मिताय आमी विसरोंक ना हांव खरेंच देवाक आर्गां दिता की म्हाका शिक्षणाच्या सत्रांत शिकोवपाचो एक सोयेग मेळ्ळो आनीक आतां हांव एज्युकेशन डिपार्टमेंट हांगासर आसा स्टेट कोऑर्डिनेटर म्हणून आनी हांगासर म्हजें उठप बसप जाता जायते भाशेच्या लोकांचे जावं ते हिंदू जावं ते मुस्लीम जावं ते कॅथलिक्स आनी एक तर आसा सगळे लोक जो आसा आमी एकवटान आसा जोरी तर आमच्या मदें फूट घालूंक सोदता तो सदांच तो तिसरो मनीस आनी ह्या तिसऱ्या मनशाक वी हॅव टू बी अवेअर ऑफ वी हॅव टू बी वेअर ऑफ हिम कित्याक आमची अस्मिताय स्ट्रॉंग आसा आमी स्ट्रॉंग आसा नाजाल्यार आमी कित्याक येतले हांगासर अस्मिताय दीस सांबाळूंक आमी कित्याक सारके फोर्सान म्हणटाले आमी गोंयकार आनी आमी आमची अस्मिताय सांबाळल्या ना तर पळय आमचे तियात्रिस्ट पळय हाय परदेसांत गेल्यात पूण तेणी कोंकणी भास आनीक आमचो आमी गोंयकार म्हूण केन्नाच विसरोंक ना आज ते वेतात लंडनाक वा कॅनडाक पूण येतात आनी हांगासर
तांचे तियात्र आमकां पळोवंक मेळटात. हाजें व्हड एग्जाम्पल आनी कितें आसतलो की आमी आमची अस्मिताय सांबाळटात. आमकां काय बरें दिसता जेन्ना आमचे तियात्रिस्ट, फामाद तियात्रिस्ट गेले पूण ते वचोंक ना, ते येतात आनी तांची कला आमकां हांगासर दाखयतात. सो आमची अस्मिताय सांबाळून दवरल्या. पूण वॉट आय मीन कितें करूंक जाय आमी ही सांबाळूंक? एक म्हणल्यार हांवें सांगलां ते प्रमाणे बिवेर. आमी स्ट्रॉंग आसूंक जाय, आमी एकठांय आसूंक जाय. सगळ्यांनी डोंट स्पीक अगेन्स्ट अदर्स. आय मीन दुसऱ्याचेर वायट धरून वाय आर यू वरीड अबाउट अदर्स, यू वरी अबाउट युअर सेल्फ. आमी आमचें चिंतूंक जाय. आमचे आतां तुमी जाणात GI टॅगिंग म्हूण केल्लें आसा आनी दिल्यात कोणाक? कॅजू फेरी आमची, बेबिंका गोंयचें मीठ, हरमलची मिरसांग, मोयराचें केळें आनी आमच्या सगल्यांचो आवडीचो तो मोसराद आंबो, मानकुराद आंबो. हांकां सगळ्यांक GI टॅग दिल्या. हीच आमची अस्मिताय. आमच्या आयताराच्या दिसाक एक कोंकणी दायज म्हूण एक पान येता ओ हेराल्डाचेर. वाचूंक एकदम बरें दिसता कारण आमचो बाब विन्सी कॉर्डूस आनी आमचो फादर मायरन तांचे एडिटर आसता. आनीक जेन्ना आमी हें पान वाचता तेन्ना एक वेगळीच तरेचो भावना आमकां मनान येता. खरेंच आमी शेबासकी दिवंक जाय हेराल्ड पत्रिकाक आनी कोंकणी दायजाचे संपादक बाब विन्सी कॉर्डूस आनी फादर मायरन बारेकर हांकां. आनीक लास्ट पेपर 11 तारखेक जानेवारीचे विन्सी कॉर्डूसान एक बरो आर्टिकल बरयल्लो, पुर्विल्ल्या कोंकणी बरोवप्याक वळखता. आनी तातूंत ताणें 4 आमचे बरोवप्यांची नांवां मेन्शन केल्लीं. एक म्हणल्यार प्रोफेसर आर्मांद मेनेझीस, फादर क्रेसेन्सियो फ्रांसीस मोंतेरो, फादर एलियास डिसोजा आनी नारायण पोय. हें हांव कित्याक सांगता? एवरी संडे आयतारा दिसाक हें आमची एक पेज ओ हेराल्ड इंग्लीश पेपराचेर येता आनी आमी ती वाचपाक जाय. कारण एक दीस येवंक जाय जेन्ना हें पान न्हय फकत ओ हेराल्डाचेर पूण दुसऱ्या पेपरांचेर येवपाक जाय. आमचे बरोवप ती वाडत वचूंक जाय. ताकाच लागून हांव म्हणटा की आमच्या स्कुलांनी आमी वचपाक जाय. स्कुलांनी आमचे एन्युअल सोशल गॅप जातात हांगासर कोंकणी चड दिसती पडना आमकां. प्रोग्राम चड जाताय ते इंग्लिशीन, डान्स चड जाताय ते हिंदी फिल्मांतले. आनी आमी थंयसर आमची कोंकणी प्रमोट करपाक जाय. आमचे टिचर आसात ते बरेच टॅलंटेड आसात. सो तांकां आमी सांगूंक जाय की कोंकणी प्रोग्राम ऑर्गनायज करात. कोंकणी सिंगींग कॉम्पिटिशन काय बरी कांतोरिस्ट आहा पूण आमची सिंगींग कॉम्पिटिशन कोंकणीची आसा तें तितलें दिसती पडना. खंय आहा तें वन एक्ट प्ले. आमी तेन्ना एक्टींग करताले वन एक्ट प्लेयान. काबार वन एक्ट प्ले आहले, हाफ एन आवर प्ले आहले, तुज्यान 3-4 प्ले करपाक जाता. यू कॅन सी सो मेनी पीपल कमींग अप ऑन स्टेज. वी हॅव टू ब्रिंग बॅक दोज वन एक्ट प्लेज. आनी आमी कॉम्पिटिशन करून आयडेंटिफाय करूंक जाय कोण पळय बरे सिंगर आसात तांकां प्रमोट करपाक जाय. फायनान्सर आसात फक्त दे वॉन्ट टॅलंट. नाजाल्यार पळयात आमची जेवणां पळय आसात, हॉटेल्स पळय आसात जंय गोवन ताली मेवता, सगळे इंस्टाग्रामाचेर गेल्यार कितले प्रमोशन चल्लां तेंचें. देर आर दी सोशल इन्फ्लुएन्सर्स हू प्रमोट दीज रेस्टॉरंट्स. चड करून आमची गोंयची ताली. तुका जायी खंय खावपाक जाय ह्या जाग्याचेर वच, बरी ताली मेवता. सो इट इज आमी आमची अस्मिताय हे परेन सांबाळूंक जाय. आनी आमी सदांच एक पुश दिवपाक जाय, सदां एनकरेजमेंट दिवपाक जाय. आमच्या तियात्रांक वचोंक जाय. आमचे कोंकणी प्रोग्राम जाले वचोंक जाय. आमकां समज टॅलंट आसा आमी तो टॅलंट दाखोवंक जाय, फाटीं रावचें न्हय. आमच्या कॉलेजींतूय सिंगींग कॉम्पिटिशन जाताली तेन्ना आनीक हांव आनीक चित्रा जे तियात्रांत एक्टींग करता आमी दोगांय ऑलवेज वी वर सिंगींग कोंकणी सॉंग्स. हांव आल्फ्रेड उजागे म्हणटालो आनी तें तेगे दुसरी लोनांगे बार यू नो
But it was nice then, we still enjoy it. In fact, I just spoke to her yesterday when we were in Damodar College. So it's nice, we have to keep that thing burning high. And before excuse me. आनीक हांव काबार करचे पयलें फर्स्ट ऑफ ऑल हांव एप्रिशिएट आमचे शाबासकी दिता बाब एंथनी मिनेझ आसा काय बरें तेणें सामको सांगलें कितें जाल्लें तें बाब आर्मंदानूय बरें क्वीज दिलें म्हाका जाल्यार आन्सर खबर ना हांवें थोडें प्रिपेर करून येयलो हाव मेनी पीपल हॅड वोटेड एंड ऑल दॅट म्हाका कोणागे स्टेटसाक मेळ्ळें आन्सर क्वेश्चन विचारूंक ना सो फेल जालो ओके पण बरें दिसलें की दॅट इज आमकां थोडें तर we got some knowledge at least. And we have to keep our flame of Goinkarpon and Konkani Bas flying high. We have some very good writers in the audience. I mean, आमच्या मध्ये बरे बरोयणार आसा आमचो डायरेक्टर आसा बाब पियेदाद ओके काय बरे तियात्र बरयल्यात आनी ते भायर आमचो दोतोर सुभाष आमचो आंसेल्म फेर्नांडीस ओके होय आसा तेच बारी हेर आमचे बरोवण्यार आसा जे जायतो तांणी तुकोच घेतला ह्या कोंकणी भाशेक एनकरेजमेंट दिवपाचो आनी हांव काबार करचे न्ही पयलें हांव वाचूंक सोदता एक सिस्टर आयडा रॉड्रिगीस हिवूय बरयता कोंकणी दायजां आनी बिफोर आय वायंड अप तेन एक लेख बरयल्लो एक पोयम एक कविता आदले वर्साचो हावेसूर हे कवितांत अशें बरयलां आनी आमी तें पाळची गरज आसा कितें बरयलां तें जिवीत पुस्तकांतलें पाट उगडटना जायती सुक्ती भरती येवन भोंवता जिवितांत बोळान मुखार वेताना कितें तरी वेगळें गांठीक बांदुया नव्या वर्सांत उमेदीन पावलां मारुया देव बरें करूं देव बरें करूं जॉन बाब गोंयचें दायज गोंयच्या अस्मितायेर तुवें जायतें आमकां कितें सांगलें आनी आमकांय कळोन आयलें तूं एक बरो बरोवपी बरो गायक बरो कलाकार आनी एक बरो वाचपी म्हणून तशेंच आमी कोंकणी वाचपी जावया ह्या वर्सा नवेंच वर्स सुरू जालां नवें कोंकणी दायज हें येतात हेराल्डाचें पान येतात गुलाब मासीक येता कोंकणी वाचपाक कॉमेस करुया आमी ह्या वर्सा बरे वाचपी आमी जावया तर आतां हांव आपोवणें करतां एजमान की उलोवप करपाक फादर मायरन जेसन बारेटो त्या पयलीं निमणो प्रश्न सामको सिंपल प्रश्न मानेस्तानो आयच्या ह्या सुवाळ्याचो मुखेल सोयरो मानेस्त जॉन बाब सिल्वेरा आयच्या ह्या सुवाळ्याक मुखेल उलोवप करपी मानेस्त एंथनी बाब मेनेजीस ह्या फिरगोजेचो पादविगार मानेस्त आवे मारिया आफोन्सो आमचो डिकेएचो उपाध्यक्ष मानेस्त विलियम बाब फेर्नांडीस हांगासर हाजीर आसलेलो आमचो मानेस्त पादकोर लॉरेंको मानेस्त बरोयनारांनो गोंयकारांनो भावा भयणांनो दालगाद कोंकणी अकॅडमी आनी राजभाशा संचालनालय गोंय सरकार हांचे वतीन तुमकां सगल्यांक अस्मिताय दिसाची उनवणीत परबी दिता ह्या दिसा वरवीं आमकां गोंयकारांक कितें मेळ्ळां ह्या विशीं जायते आयज आमी शिकलां जायती जाणवाय आमकां मेळ्ळां आनी खरें म्हणल्यार ही अस्मिताय दीस समोरमताना 3 वस्तू जे व्हडांतलें व्हड देणें आमकां गोंयकारांक मेळ्ळां तें म्हणल्यार आमचें खाशेलेपण आमचें गोंयकारपण आमची भास कोंकणी आमची भास आनी आमची गोंयची संस्कृताय आनी ह्यो 3 वस्तू दालगादो कोंकणी अकॅडमी सांबाळून फुडले पिळगेक दिवंक हें गोंयकाराचें व्हडतेपण दर एका गोंयकाराच्या काळजांनी किल्लावून दवरून तें उंचल्या दर्ज्यार दवरून दालगादो कोंकणी अकॅडमी पोट तिडकेन आनी निस्वार्थीपणान वावुरता आनी ह्या वावराक तुमचो सगल्यांचो आदार पाठिंबो सहकार आसाच देखून दालगादो कोंकणी अकॅडमीच्या नांवान तुमकां सगल्यांक काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ह्या वावराक तुमी तेंको दितात आमची उर्बा वाडयतात आनी हें गोंयकारपण सांबाळूंक आमकां अदीक बलवंत शक्तिवंत करतात आयज ह्या सुवाळ्याक हेंच व्हडतेपण
जावं आमच्या मुखेल सोयराच्या तोंडांतल्यान जावं आयचे मुखेल उलोवप करतल्या आमच्या भावाच्या तोंडांतल्यान ह्या मुजगांतल्यान गितां गायनांतल्यान आनी तुमच्या ह्या आसण्या वरवीं आमी अनुभवला तर हेंच गोंयकारपण आमची संस्कृताय आमची भाशा आमचें हें गोंयचें व्हडतेपण आमी सांबाळून एक आव्हान स्विकारुया आनी कोंकणी उलोवन कोंकणी भास राखून ती उंचल्या दर्ज्यार दवरून जावं गितांतल्यान गायनांतल्यान बरोवपांतल्यान उलोवपांतल्यान जावं कार्यावळींतल्यान हें आमचें गोंयकारपण सांबाळून फुडले पिळगेक दवरून आयज आमी आव्हान स्विकारुया तर हे थोडे भोव विचार तुमचे मुखार दवरून तुमकां सगल्यांक बरें आवडटा आनी बरें मागता प्रितीच्यानो निमाणें गायन म्हूण आमच्या सूत्रसंचालन आर्मांदान म्हणलोलें पूण गोंयकारा विशीं ह्या गोंयकारपणा विशीं एवली मास्करेनस ताचें एक सोबीत गायन आसा आनी जेन्ना हो कार्यक्रम आमी शेवटाक पावयता तेन्ना मागता आमचे भयणी लागीं हें निमाणें गायन गावून हेंच गोंयकाराचें व्हडतेपण आमचे मुखार दवरून हेवूय कातर लेनोय गोमेंटीस हाणें बरयलां आनी हांव मागता सगळे लागीं ताका ताळयो वाजूं देव बरें करूं
Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.